बरी विचार जालो. आमची जी मंडूर हॉस्पिटल आसा रुरल हेल्थ एंड ट्रेनिंग सेंटर आमच्या हांगाच आसा थंय जर पळयत जाल्यार खूब वर्सां सावन जे 4 कितें ते क्वॉर्टर्स 4 बिल्डिंग्स आसा 2 मेन PWD हेल्थ ऑफिशियल सगळे आयले एमएलए आयलो आनी तातूंतल्यान थोडे रिवायवल ऑफ पायपलायन जाला. GI पायप जी आसात ती चेंज जाल्या आनी PWDन आमकां अश्युरन्स दिला की मेन ज्यो पायपलायन आसा त्यो चेंज जातल्यो. सो मातसो हो सगळो फॉलोअप म्हाका दिसता पंचायतीन करचो पडटलो आनी ताका लागून तांणी जितकी खूब जाणांची इंडिविज्युअल पायपलायन तांणी चेंज करून घेतल्या PWD हेल्पान. ताका लागून तांकां कॉंग्रेच्युलेशन. दुसरे पयरूच जी एक दुर्घटना घडली सायकोड्यांत आसा त्या वेळारय बी पंचायतीन फुडाकार घेवन खूब बेगितल्या बेगीन तांकां मदत करपाक फुडें सरले आनी म्हाका दिसता एमएलए बाकीचे सगळे गांवचे लोक आनी पंच मेंबर मेळून खूब मोठो थंय तांकां आदार जालो आनी ताका लागून म्हाका दिसता पंचायतीन इनिशिएटीव घेतलो. परत एकदा तांचे कॉंग्रेच्युलेशन करता की आमकां खूब अभिमान दिसता की अशें हे आमचे भुरगे हांगा काम करतात आनी म्हाका दिसता सरकारी मदती तांकां मेळ्ळ्या. दुसरो म्हणजे जे हांवें 4 पॉयंट घातलेले आतां जसो सरपंच बाबान म्हटलें की मलिनाचो आज बांबोळी विलेज जी आसा कुडका ग्रामपंचायत ती आमच्या सांताद्रे मतदारसंघात 7 पंचायती आनी तुमी जाण आसतले की मलिना हो जो प्रोजेक्ट जो त्या बांबोळे गांवांत येवपाक प्रपोज जालो लास्ट 15 वर्सां जाली ताका प्रत्येक वर्सा आमी अपोज करतात. आख्खे सांताद्रेचे गोंयभरचे एनवायरमेंटिस्ट ताका अपोज करतात आनी ताजेर खूब फावटी सरकारान पावल फाटीं घेतला. पूण आतां हांवें हो परत मुद्दम इशू घातलो आनी तुमी जाण आसतले पयर असेंब्लीनूय हाजेर डिस्कशन जाला आनी काँग्रेसीचे आमदार आमचो सांताद्रेचो आमदार आम आदमी पक्षाचे आमदार त्याच बरोबर सत्ताधारी पक्षाचे आमदारांनी ह्या प्रोजेक्टाच्या विरुद्ध उलयला. तरी आसतना हाजी मुखेलमंत्र्याची आनी म्हाका दिसता एनवायरमेंट मिनिस्टराची भुमिका मातशी वेगळी आशिल्ली आनी हो प्रोजेक्ट एनवायरमेंटल आमच्या निसर्गाक तो सैमाक तो धोको पळयता आनी त्या प्रोजेक्टाचो जो इफेक्ट आसा म्हणजे तेतून ते प्रोजेक्ट रिपोर्ट आमी फूल वाचला. त्या प्रोजेक्टाच्या रिपोर्टान 10 किलोमिटर रेडियसान आमचोय गांव येता. म्हणजे चारी वटेच्यान जे जे गांव त्या प्रोजेक्टान इफेक्ट जावपाक शकतात तितून आमचोय गांव येता आनी खरें म्हणजे तो प्रोजेक्टान कितें करता की जो थंयचो किनारो जो आसा जी नावशीची देग आसा जंय नुस्तेकार आज आपले व्हडी दवरितात माग दवरितात तो थंय एक 50,000 स्क्वेअर मिटर सुमार जागा ते खणून काडटले. ती 3 मिटर सकयल खणटले म्हणजे तो दर्यो सकयल वयतलो आनी ती माती परत ते घालून मुखार आनी 1 लाख स्क्वेअर मिटर मुखार वाडयतले आनी अशें करून थंय कांयच करपाक मेळपाना. थंय खोल जातले आनी थंयची जी जीव आसा तेवूय नश्ट जातले आनी थंय 300-400 अश्यो बोटी ज्यो यॉट म्हणटा त्यो येतल्यो त्यो पार्क करतले त्या गांवच्या लोकांकूय भोंवपाक मेळपाना आनी तेजो इफेक्ट त्या आख्ख्या आमचो जो जुवारी न्हंय भितर येता दर्यो जो भितर येता त्या सगळ्याचेर जातलो. म्हणून आमी विशेषतः सांताद्री मतदारसंघातल्या सगळ्या गांवांनी हो निर्धार करपाक जाय की ह्या प्रोजेक्टाक आमचो विरोध आसता. ताका लागून हांव तुमकां अपील करता हांव चड आनी उलयना पूण जे नुस्तेकार भाव तेंचे एक तांचो जो जगण्याचो जो मार्ग आसा तो आयज ते हिरावून घेतले आनी दुसरें म्हटल्यार पर्यावरण आनी थंय जी मेळटा थोडी जी एक जीव जे मेळटा म्हणजे मान्य नेऊन जे म्हणटा आमी जेका विंडोबेल ऑयस्टर म्हणटा ते आमी हेका बी लायतात चंद्राक बी लायतात ती पयलींची शेल्स त्यो आयज एंडेंजर्ड स्पेसीस आसा म्हणजे त्यो आयज नष्ट जावपाच्या मार्गार आसा. त्यो फक्त त्या गांवांत आनी सांकवाळे मेळटा म्हणजे दोनूय सायडीन आनी ताका लागून हे जर वाटयतले आनी तांकां कांयच एक्चुअली तांकां डॅमेज करपाक जायना. जशें आमी रानान जशे थोडे जनावर आसा तशीच हे जी थोडी नुस्तीं हे थोडे जीव आसा तेवूय वाटोवपाचे फॉरेस्ट एक्टा अंडर ताका कंपल्सन आसा. हे सगळे पयस करून हे तांकां परत एनवायरमेंट क्लियरन्स आनी CRZ परमिशन दिवपाक सोदता आनी ताका लागून आमी आमचो ह्या पंचायतीचो ताका विरोध आसा हे दाखोवन दिवपाक जाय. प्रत्येक कडेन ग्रामसभेकूय आमचे कार्यकर्ते वयतात. वास्को म्युनिसिपालिटीनूय ताजेर एक रिजोल्युशन घेतलां आनी तांणी सांगलां आमकां विरोध आसा. पूण हांव तुमकां परत विनवणी करता की हे रिजोल्युशन आनी एकदां सरकारा कडेन धाडचें आनी तेजेर एक ठोस उपाय करपाक खातीर सरकाराकूय भाग पडचें. दुसरो सो तेंच्यांनी आपली इन्फॉर्मेशन दिवपाची पंचायती कडेन रजिस्टर करपाची. तुमकां खरेंच आमकां सांगूंक खरेंच दुख जाता खूब
ओके, नोटीस काढली त्याची इन्फॉर्मेशन मेळ्ळेलें आसा, आमचे कडेन आसा इन्फॉर्मेशन कोण कोणागेर रावता पूण सगळ्यांची गावना. सो आमी पुलिसांकूय रिक्वेस्ट केल्ली की तेंच्यांनी हे बद्दल जाता बेगीन टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह स्टार्ट करपाची. ही अजून पर्यंत जावना. तो आमकां प्रॉमिस दीत आसा जातली म्हणून, पूण अजून पर्यंत कांय एक्शन जावन तेजेर. आनी पळोवपाक गेल्यार आमकां एक खरेंच एक वायट घटना एक सांगूंक सोदता. कित्याक लागून ती आमकां जाली ती म्हणल्यार हांगसर वॉर्ड नंबर 6 आमी इन्स्पेक्शनाक गेल्ले. एक ओनर आसा थंय, एक ओनर आसा थंय. सो तेजे इन्स्पेक्शनाक लागून गेले. कित्याक लागून हेल्थाच्या इन्स्पेक्शनाक गेल्ले आनी हेल्थाची गेले इन्स्पेक्शनाक थंय उदक सोडटा म्हणून. पूण कितें आसा, तो कोण ओनर आसा तो दादागिरी करपाक लागलो थंय. कांयच इन्फॉर्मेशन दिवपाक दिना जालो आमकां थंय. आमी पुलिसांकूय आपयले थंय. पुलिसांनी येयले थंय, पूण पुलीस म्हणटात ते कितें तो हें आसा म्हणून एक सेक्शन आसा तेंच्यानी 84 कितें सेक्शन आसा तें सांगलें तेंच्यांनी. सो तेजी इन्फॉर्मेशन कांय गावना. कित्याक थंय पळोवपाक गेल्यार थंय खूब रूम आसा तेजेर कितें तरी एक्शन घेवं जाय. आमी परतून पुलिसांक धाडुया, कितें आमचे एक नोटीस धाडुया. कित्याक थंय इन्स्पेक्शन हांवें ऑलरेडी सांगलेलें आसा पुलिसांक. थंय स्पेशली थंय इन्स्पेक्शन हेल्थाकूय धाडटा सारकें. हेल्थाकूय धाडटा, पुलिसांकूय धाडटा. स्पेशली थंय एक बरें एक टेनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह थंय जावपा जाय म्हणून. कित्याक लागून थंय खूब गरजेचें आसा. थंय कोण रावता तें आमकांय खबर ना. सो आमी एक लेटर एक करुया एका पुलिसेक. ऑलरेडी आमी केल्ले आसा लेटर, आनी एक रिमांयडर धाडुया आमी तेका. आनी मेन म्हणल्यार आमी वॉर्ड मेंबराकूय हें केल्लें, सांगलेलें तुमच्या वार्डार कोण टेनंट रावता तेजी इन्फॉर्मेशन दी म्हणून. आमकां ऑलरेडी इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा तेंच्यांनी. पळोवपाक गेल्यार वॉर्ड नंबर 4 आनी वॉर्ड नंबर 3 हांगा भाड्यातरी कोण ना अजुनूय. वॉर्ड नंबर 3 आनी एक आशिल्लो थंय आतां कोण ना. आनी दुसरे वॉर्ड मेंबरान तेंची इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा. सो आमी तेजेर ती इन्फॉर्मेशन जाता तितले पुलिसांक सांगतले आनी ती जाता तितले हें करतले. पंचायत आलोचीक म्हणटो सब्जेक्ट आसलें रिक्वेस्टिंग कमिशनर ऑफ लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी Commission of India, Delhi, to stop the discrimination done to the Roman script by granting official status to the Roman script along with Devanagari by amending the official language act. Then the Global Konkani Forum is newly formed group committed to fight for the Roman script to be included official language as the official script of Konkani language along with the Devanagari. Its omission in the official language act is considered as the greatest betrayal of people's species, especially of the Catholic minority community who fought and died to Konkani as their official language of Goa. It has been 36 years that the Roman script has suffered injustice and discrimination from successive governments that came into power. Many promises and lollipops were assured from time to time, but were never delivered. We do understand that politicians are responsible for the injustice to Roman script, and they will never amend the official language act to make Roman script as official script of the Konkani along with Devanagari. The Global Konkani Forum be taking a different approach to resolve the discrimination of Roman script in Ola by approaching and filing a petition to the Linguistic Commission of India in Delhi. Under Linguistic Minority Commission of India, Article 29 and 30 of the Constitution and provide safeguard to linguistic protection of minority as their fundamental right. Article 29 by 1 of the Constitution, we are alleging script-based discrimination of the Konkani language as their official language act of Goa, recognize only Devanagari as the official script of Konkani. The Article 29 states that a section of citizen residing in India or any part thereof and having distinct language has a right to protect and conserve the same. Under the clause, it's a fundamental right to protect the Roman script from any discrimination. Therefore, minority, we need to bring attention of the Commissioner or for Linguistic Minority Commission India in Delhi that Roman script has been trampled upon the last 36 years by political power of their selfish reason and political gain. To file a complaint before the Commissioner, we need to resolution from the village Gram Sabha
as this will support a claim that minority from different villages are demanding on the fundamental right to protect the language and script. We therefore urge the Sarpanch to take the resolution of the Gram Sabha, rewrite the Commission of Linguistic Commission Delhi to stop the discrimination to Roman script and to grant the Roman script official script status in Doka along with the Devanagari. हे proposal एक असा मार्क्सोस्को पेंटेटिस त्याने तेजेर क्लॅरिटी दिवपाचें आमकां. होवूय हांवें म्हाका दिसता पंचायतीचेर हाजेर खूब फावटी डिस्कशन जालां आनी फाटल्या दिसांनी हो विशय परत वयर आयलो. कित्याक तर फाटल्या दिसांनी हांगा एक अशी दुर्घटना घडली की एका ल्हान भुरग्याचे थोडे पार्ट्स हांगा मेळ्ळे आनी ताचे फुडें मागीर हांव नकळो फुडें कितें कार्यवाही जाली. सो 2-3 दीस ताजेर सगळे कडेन इश्यू जालो, सगळे येवन उलयले, पूण फुडें कितें आनी तर कित्याक लागून जालें हो आमी विचार करपाक जाय. आनी चडशे जाण म्हणपाक लागले की हांगा आमचे मायग्रंट रावतात, कोण रावतात कांय कळना आनी तांचें व्हेरिफिकेशन जायना. आनी हें म्हाका दिसता हांवें आतां ह्या फाटली कितल्योश्योच ग्रामसभा जाल्यो ताजेर डिस्कशन जाल्लें आसा, पूण फाटल्या ग्रामसभेच्या मिनिट्साचेर ताजो कांयच असो म्हाका दिसना जेन्ना मिनिट्स आसली. म्हणजे आमी हो विशय सिरियसली घेवना आनी हो विशय जर सिरियसली घेतले जाल्यार टॅनंट व्हेरिफिकेशन पुलिसां कडल्यान जावपाक जाय, पंचायतीन सहकार्यान जावपाक जाय. तें जावपाक आमी आयज स्ट्रॉंग मागणी करुया आनी हांव ताका लागून रिक्वेस्ट करता गांवच्या बऱ्या खातीर, गांवांत कोण रावतात ते कितें करतात, कितें चल्लां गांवांत. कित्याक हांगा तुमी जर पळयलें एक तर ह्यो अश्यो घटना घडपाक शकता, फाल्यां आनी केन्ना खुबूय जावपाक शकता. दुसरें म्हणल्यार गांवांत अस्वच्छता वाडल्या ताका लागून गार्बेज आमी तुमी सगळे जर गार्बेज टॅक्स जर पे करता आनी दुसरे भलतेच जर हांगा गार्बेज इशू करता जाल्यार हो प्रॉब्लेम आसा. ताका लागून आमी म्हाका दिसता हाजेर टॅनंट व्हेरिफिकेशना लागून प्रत्येक पंचान आपलो डेटा कलेक्ट करपाची गरज आसा, तो पंचायती कडेन दिवपाचो गरज आसा आनी बेस्ड ऑन दॅट मागीर टॅनंट व्हेरिफिकेशन पुलिसांनी करचें अशी हांव मागणी करता. तिसरे माती पडले पडले म्हणत पडले आनी सो आमी जाता तितले ट्राय केले हेल्प करपाक. तशेंच गव्हर्मेंटा कडल्यान तांकां कितें मदत आसा तिवूय गावल्ली आसा आनी हांव रिक्वेस्ट करता गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी कडेन की तेंची आनी कितें पेंडींग कितें आसा हें आसा उरलेले कितें पयशे आसा ते जाता तितले बेगीन तांकां दिवपाचे. ना जाल्यार तांकां PWDन ऑलरेडी इन्स्पेक्शन केल्लें आसा, तांकां जाता तितले बेगीन ती घर सामकें व्हेरी बॅड कंडिशनान आसा, ते जाता तितले बेगीन ते बांदून दिवपाचें. सो हांव गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी PWD कडेन तशेंच CMA कडेन रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी हे बाबतींत जाता तितले बेगीन तांकां मदत करपाची म्हणून. सो आमी रेजोल्यूशन करूया. ओके, आमी एक रेजोल्यूशन करूया. सो आमी एक रेजोल्यूशन घेवया तांकां जाता तितले बेगीन तेंच्यांनी बांदून दिवपाक. आता ह्या गांवचोच तुमचो पयलींचो MLA विष्णू वाघ हाणें हो विधानसभेन विशय मांडलेलो आनी रोमी कोंकणीक आनी रोमी स्क्रिप्टीक कोंकणीच्या बाकीच्या देवनागरी स्क्रिप्टी बरोबरूच ताकाय सन्मान दिवचो ही ताणें मागलेली आनी तेन्नाच्यान ती विचाराधीन आसा. आतांय म्हाका दिसता विधानसभेन हो विशय येता, खूब कडच्यान हें रिजोल्यूशन येता आनी आतां जशें फ्रांसिस्को सांगलें आनी मागणी केली ग्लोबल कोंकणी फोरमाची की ते लिंग्विस्टीक कमिशना कडेन वयचे, ते म्हाका दिसता वचूनी. पूण त्याच बरोबर आमचे पंचायती तर्फे परत एका सरकाराकूय आमी हें रिजोल्यूशन धाडुया की कोंकणी देवनागरीक जितलो सन्मान मेळटा आनी तो मेळपाकूच जाय, त्याच बरोबर रोमन कोंकणीकूय तो सन्मान फावो जावपाक जाय, कोणाचेंच कांय नुकसान जावपाचें ना. कित्याक जशें तो सांगता तशें कितलीशींच लिटरेचर, कितलीशींच पुस्तकां धार्मीक न्हू बाकीचीं कितलीशींच आसात आनी खूब मोठे साहित्य कितले वर्सांच ह्या रोमन कोंकणींतल्यान मेळटा आनी ताका लागून म्हाका दिसता गोंयांत आमकां रोमन कोंकणीची गरज आसा. तितूंतल्यान ही साहित्यीक नवें तयार जावपाक जाय आनी ताका लागून हो जो सपोर्ट आसा ताका आमी तेंको दिवचो अशें हांव सगळ्या कडेन मागणी करता आनी तुमकां थँक्यू. सो आमकां मातसो रोमींतल्यान येदीन जाल्यार आमकां मातसो सपोर्ट मेळटलो. हय, सगळ्यांक मातसो आमकां सपोर्ट करचो कित्याक आमकां दिल्लीक रिजोल्यूशन धाडपाक सगळे सपोर्ट करचो म्हणून मागता. सरपंच ग्रामसभेक इश्यू येयलो म्हणटा तो टॅनंट व्हेरिफिकेशन आनी खास करून हो इश्यू येयलो कित्याक लागून ते भुरग्याचे पळय ते 2 पांय मेवलेले अजून पासून तितून कितें जालां कांय खबर ना कोणाकूच. म्हणल्यार
कोणाचे पांय कोणें थिंगा उडयले कितें कांय अजून पासून कांय तेजे शोध लावंक ना. तर आतां तुम टॅनंट व्हेरिफिकेशनाचेर परतून हो प्रश्न येयलो आनी तुवें म्हणलें कितें घर तरी आहा खंय तरी आहा न्हू ते घरान कितें तरी टॅनंट व्हेरिफिकेशन करपाक जायना म्हणून. आतां तुमचें कितें डिफिकल्टी बीन कितें आसा जे पांय गावले धाकटे भुरग्याचे अननोन बॉडी म्हणपाक शकता तुमी ती खूब वायट गजाल आसा. ती आजुनूय हांव पुलिसा कडेन फॉलोअप घेत आसा. ती आजून पर्यंत कांय जावना ती गजाल आजून पर्यंत गावना. कोणाची बॉडी आनी खंय कोणें उडयले तिवूय गावना. सो आमी पुलिसां कडेन त्या टायमार रिक्वेस्ट केल्ली, तेजेय पयलीं रिक्वेस्ट केल्ली आमी ग्रामसभेक की पुलिसांनी टॅनंट व्हेरिफिकेशन करपाचें म्हणून जाता तितले बेगीन. सो आजून पर्यंत जावना तें. सो हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करता तांकां कित्याक आमकां गरजेची गजाल आसा की आमच्या गांवांत कोण रावता कोण रावना ती कळपाक जाय आमच्या गांवांत. त्या खातीर आमी एक नोटीसूय काडिल्ली आशिल्ली फाटल्या दिसांनी की ज्या घरांनी कोण रेंटेड प्रिमायसीस आसा त्या घरांचे इन्फॉर्मेशन आमकां दिवपाची म्हणून. थोड्या जाणांनी दिल्या, थोड्या जाणांनी आजून दिवपाची आसा. हांव तांकांय रिक्वेस्ट करता तेंच्यान जाता तितले बेगीन ती इन्फॉर्मेशन दिवपाची म्हणून. आनी थोड्या घरांनी कितें आसा ओनर इतले एरोगंट आसता ते आपले इन्फॉर्मेशन दिनात आनी इन्फॉर्मेशन घेवपाक गेल्यार ते त्रास करतात. म्हटल्यार आंगार येतात हें करून. आनी म्हाजी स्वता म्हाका एक घटना घडलेली आशिल्ली कित्याक हांवें ती ग्रामसभेकूय सांगलेली आसा. सो हांव पुलिसां कडेन रिक्वेस्ट करता तसले घरांत स्पेशली थंय टॅनंट व्हेरिफिकेशन मुद्दामून करपाचें जो कारणान थंय कितें इलिगल एक्टिविटी घडटा नाजाल्यार कितें घडटा ती आमकां लक्षांत आमकां कंट्रोलान हाडपाक बऱ्याक पडटली. पुलीस एक्चुली पुलीस व्हेरिफिकेशन करपाचें जाल्यार म्हणटात एक ड्रायव्ह करपाचें जाल्यार व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह ती जाल्या स्टार्ट जाल्या जावंकूच ना अजुनूय जावना. हांव फाटल्या दिसांनी लास्ट टायम कॉल केल्लो. सो कोण आशिल्लो तो कन्सर्न ऑफिसर तो आवट ऑफ स्टेशन आशिल्लो. सो तेणें म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली आपूण येवन हें करतलो म्हणून. सो आजून पर्यंत जावना. हांव आनी एकदां रिक्वेस्ट करतलो तांकां की जाता तितले बेगीन मातशी करपाची म्हणून. कित्याक म्हाकाय खबर आसा तेवूय दुसरे केसीन बिजी आसतले पूण हिवूय गजाल तितलीच इम्पॉर्टंट आसा जी ती गजाल इम्पॉर्टंट आसतली. सो हांव खरेंच रिक्वेस्ट करता तांकां जाता तितले बेगीन टॅनंट व्हेरिफिकेशन ड्रायव्ह करपाचें. आनी एक इश्यू येयलो म्हणटा तो रोमी कोंकणी आहा पळय ताका इक्वल स्टेटस ऑफिशियल स्टेटस दिवचो म्हणटा जे भाशेन देवनागरी दिल्या तशेंच रोमींग दिवचें म्हणटा. तर तेजे बाबतींत कितें आसा आमकां एक फ्रांसिस्को फेर्नांडीस हाणें एक प्रपोजल घातलेलो. सो तेणें ती सांगलेलें रोमी लँग्वेज आसा ती लिंग्विस्टीक कमिशनाक दिल्लीक धाडपाचें म्हणून आमचें रेजोल्युशन मागलें तेचें. आमी ग्रामसभेक तें घेतलेलें आसा. सो आमी आतां हें करतले रिक्वेस्ट धाडटले आनी ताचो कितें फुडलो प्रोसिजर आसा तो आमकां पळोवचो पडटलो. कित्याक लागून म्हाका दिसता हो एसेंब्लीनूय टॉपीक काडपा आशिल्लें आनी जावना दिसता तो आजुनूय कितें घेवना कितें काय म्हाकाय खबर ना. सो आमी आमचे सायडीच्यान रेजोल्युशन पंचायतीच्यान तुमी रेजोल्युशन जें जाय मागलां तें तुमी रेजोल्युशन दितलें.